हातूंत मार्केटान दोन इश्यूज आसा हे हांव सगळ्या जनते मुखार मुद्दम कित्याक सांगता हो येदो व्हडलो मार्केट पयलो आशिल्लो सेम मार्केट तांणी आमकां सांगलें 200-250 लोक आमचे हांगा बसपाक जाय म्हणून 200-250 म्हणटकूच आमी तशें हें केलें सगळ्या कडेन आनी सगळ्यांक बसपाक दिलें आनी तांकां तेन्ना विचारलें कितलें तुमकां पुरो जातलें ती पुरो जाता म्हणून सांगलें आतां जेन्ना ती सगळीं बसलीं ना आमकां तें धाकटें जालें म्हणून सांगून ताणें अशें कार्डबोर्ड केलें आतां एक व्हडले मोठे प्लायवूड घालतकूच नाल्यार असले पत्रे घालतकूच तें उदक सकयल पडटलें नॅचरल आसा आमी तांकां बरी सिस्टम करून दिली तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता तुका दाखयता मुद्दम ही आमी अशी सिस्टम करून दिल्ली आनी हातूंत भितर नुस्तें दवरपाक जाय आशिल्लें आनी ही ती पयलीं एग्री जाल्ली आतां ताणें कितें केलें ही सिस्टम सोडून हाजेवर हें बरयलें आनी दोनूय सायडीन उदक पडटा आनी उदक पडटकूच कोण नाल्यार कोण पडटा घाण दिसता आनी मागीर ती बोवाळ मारता हाका सोल्युशन न्ही सो आमी तरी सुद्दां आमी आमचो सरकार लोकांचो सरकार आनी त्या खातीर परत परत आमी हांगा येवन तांकां परत एकदां एक दुसरी सिस्टम तुमी पयली आसतली ती आमी घालून दिवपाक पळयता जाणे करून उदक भितरलें आसा बरें एक पायप सिस्टम आसली ती खंय तरी मातशी फॉल्टी आसली आमी म्हणटा कमी बारीक पायप आसलो तो चेंज करून आतां आमी ती एक जर्मन मटेरियल हाडून ते ड्रेन सिस्टम म्हणजे ओपन ड्रेन सिस्टम म्हणजे ते सारकी म्हणजे पणजे जशी केल्या सेम सिस्टम आमी तांकां परती करून दिता पूण हो प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जातलो जेन्ना हें अशें करपाचें बंद जातलें तेन्ना प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो नाल्यार आमी आनी लाखांनी रुपया मोडटले आनी परत ही तशीच उदक अशी शेवटून उडयतली आनी परती घाण करतली आनी मागीर आमकां गाळयो मारतली सो परत परत हें जावप शक्य ना सो तांकांय आमी सांगलां तुज्या हांगा तुमचे कोण पळय जाणकार आसा न्ही तांकां हांगा आपया जे बायट दिता तांकां हांगा आपया आनी तांचे कडल्यान आमी करून घेतात तुमकां जाय तशें नाजाल्यार आमी पयलें की कोण नाल्यार कोण येता बेश्टोच आपली हें करपा खातीर पॉलिटिकल हें करपा खातीर कितें तरी भाशण दिता आनी नाच जाता म्हणजे फस्क पेटयता आनी चल्लो तो पूण हांगा एक्चुअली ग्रावंडार येवपाक जाय ग्रावंडार बाबा लोकांक कितें जाय तांणी कितें करपाक जाय हें सगळें तांणी पळोवपाक जाय मार्केट तांच्या खातीर बांदिल्लो आसा तांकां विचारून बांदिल्लो आसा तांकां जाय तसो बांदिल्लो आसा आतां कितेंय फॉल्ट जाता जाल्यार तें आमी रिपेर करता पूण ताज्या भायर तांची जबाबदारी आसा की तो मार्केट क्लीन दवरपाचो हे सगळें तूं गव्हर्मेंटाचेर घालूंक शकना तूं फाल्यां अशें पत्र घालतलें आनी दोनूय उदकां भायर मारतले आनी सरकाराक घालतले क्लीन कर म्हूण तें तशें जायना सो तांचें घर तांणीय सांबाळपाक जाय आमी तांकांय सांगलां तांकांय रिक्वेस्ट केल्या की तुमी हें करपा जाय म्हणून आनी आतां जी ही सिस्टम घाल्या तातूंत म्हाका दिसता अरावंड 80-90% प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय दोनूय सायडीन आमी तें सिस्टम करता बरी सिस्टम जेणे करून उदक जें पडटा तें क्लियर जाता Like, subscribe, and get notified.